Like, subscribe, and get notified. The teacher who was accused of assaulting a Class 10 student at a Mapusa school appeared before Mapusa police on Thursday. She was called for questioning by the police. The Class 10 student was assaulted after he asked the teacher for drinking water. In a fit of rage, the accused teacher Shama Bokar allegedly assaulted the student with a metal ruler. She got angry since the student had not carried his own water bottle. Mother of the student filed a police complaint at Mapusa police station on 28 January 2025. The student is 16 years old. The mother has stated that the teacher pinched her son and slapped him, causing bodily harm. Further investigation is in progress under Inquiry Officer PSI Pandhari Chopdekar of Mapusa Police Station. Mapusa Police registered the case under Section 118(1) of BNS of 2023 and Section 8 of the Goa Children's Act. आनी आयकूंक म्हटलें हांव म्हाज्या फ्रेंडान उलयतालो रोखडो येता म्हटलें 2 मिनटान उदीक भरून. मागीर म्हाजी फ्रेंडां म्हणलें टिचर ताका धाड आमकां येता लागला तेजी बाटली आमी सोंपिली म्हणलें फ्रेंडांनी ताका रोखडो तो येतलो म्हटलें. मागीर टिचर म्हणलें ना ना आपूण धाडिना काय सांगलें. मागीर सगळे भुरग्यांनी आनी हांवें विचारलें कित्याक टिचर काय विचारलें. ही सोमती म्हाज्या लागीं येयली अशी आनी म्हाका मारूंक लागली. मारले उपरांत सगळीं भुरगीं म्हणूंक लागली टिचर ना ताका मार नाका म्हणूंक लागली. मागीर हांवें तिका विचारलें टिचर म्हाका मारता कित्याक काय विचारलें. ह्या आयकून तिणें मागीर ती आपली रुलर काडली हेजी स्टिलाची आनी म्हाका मारीत रावली हांगासर. मागीर हांवें म्हणलें टिचर स्कुलान मारपाक अलावड आसा काय विचारलें. तें मारूं नाका म्हटलें दुखता म्हटलें. तेन्ना ती मागीर आयकूंक ना तिणें आनी ती मारीत रावली फुडें उलयता म्हणून. मारले तो खंय खंय मारले मागीर म्हाज्या अख्ख्या हातीचेर मारले हांगासर आनी हांगासर चिमटो बी काडले आनी हांगासर थापाड मारले ह्या हाचेर. थापाट मारले हय सगळे पळय हे मारला पळय हे तोंडा वयल्यान मारला तेच्या अशें दाखय सगळे फूल हे पळय हे हांवें व्हिडिओ हे केला घरा कडेन मारला पळय हे तोंडार मारला. ओके हे हेचेर एका पोटाक आसा हे हातीचेर हांगासर हे पळय तो कितें व्हिडिओ हय हो व्हिडिओ हेचेर दिसता सारकी टिचर ताका मारता ती मारता ती सांगता आंगार येयला म्हणून. तुमी पळया ह्या व्हिडिओचेर तो उठला जाल्यार पळया असो मारल्या खंयच्या भुरग्याक राग येना. आनी समज तर तिणें ताका येदीशी बॉटल घेवन न्हू येदीशी बॉटलीन कितले उदीक रावता 1.5 पेलो 1 ग्लास आनी हाफ रावता. तो इस्कॉलान हाफ डे कितें तरी खेळ आसता कितें आसता ते हे करून न्हू ताका तान लागली आनी ताका सांगला 2 बॉटली हांव उदीक दिता. तो म्हाका म्हणटा मम्मा इतलें कितें आमकां स्कुलान पिवपाक अलावड आसा कित्याक सरान केला की हांव वचून घेता उदीक. आतां तिणें उदीक मागलें तूं इतलें हें करता ती टिचर म्हणटा कितें उदीक बी कांय ना तुका घुंवळ येवन जाल्यार तुमी कितें करा पडा आपणाक पळोवंक ना तुमी भायर वचूंक शकना. इतलें जावचें नासलें समज उदीक दिल्लें जाल्यार उदीक दी न्हू ताका.